Rinos Contates Salazar Clavache, President Agnello, Secretary John, Treasurer Lawrence Wallace, and here I'm गेलो मीटिंग गेलो आणि तो ग्राउंड पुराय करपाक जाय ते म्हाका दिसता वावुरलो म्हजी शाबासकी तेका त्याच पद्दतीन अंबावली स्पोर्ट्स क्लबाच्या सगळ्या ऑर्गनायझरांक आज दुबावना वयता थिंगा दोनूय टिमी जावं फादांडेर पारोडा या अंबावलीचे भुरगे कितलेशे टोर्नामेंट जिखता आणि एक गोंयकाराच्या रोगतान आज फुटबॉलाची कला आसा खास करून आज अंबावलीच्या भागात जेन्ना आमी उलयता खूब खूब खुशालकाय म्हाका भोगता की हो अंबावलीचो गांव एक हॉटस्पॉट फुटबॉलराचो गोंयांत म्हाका दिसता हे फामाद आसा आज खुशालकायेची खबर आणि आमदार जाल्ले उपरांत एक चॅलेंज हांवें घेतलेली हो ग्राउंड रेडी करून घेवपाक बट जायतो काळ जालो लेट जाले ऑलमोस्ट 3.5 वर्सां जाली आणि ह्या ग्राउंडाच्या बद्दल सांगपाचें म्हणल्यार हे इतलें इजी जावंक ना हांव मुद्दम आज उल्लेख करता इतलें इजी जावंक ना दोन एक काम 2018 कोमे जाल्लें आफ्टर दॅट म्हाका दिसता एटलिस्ट 7 फावटी हांवें मिटींग घेतल्यो आमचो ई आसा बाब लोटलेकर आसलो जेई आसा क्लबाचे सगळे अदोगाद जॉन आसा बाकीचे मेंबर आसात सगळ्यांनी तोको घेतलो ग्राउंड रेडी करपाक बट कांय कारणाक आमी खंय फाटी पडले हांव मुद्दम उगडास करता पयलींचो कॉन्ट्रॅक्टर बाब वल्लभ सुंटाणकर आज तो आमच्या मदें ना त्याच्या वतल्यान सर्गीचे सूख फावो जाल्ल्या प्रमाण मागता तसोच आतांचो कॉन्ट्रॅक्टर बाब आमचो जॉन्सन आज तेजो वाडदीस तोवूय ना तो बर्थडेक सेलिब्रेशन करता तांकां देव बरें करूं म्हणटा कित्याक तांणी हें काम फायनली शांतीक पावयलें आज गोळे जायते जाण म्हणटा आसले लिडर ऑफ ऑपोजिशन येयला म्हूण इतले पुलीस दिसती पडटा काय म्हूण हे लिडर ऑफ ऑपोजिशनाच्या मोगान येयले न्हय वो आमच्या कोणाच्याय मोगान येयले न्हय मुद्दम सांगता हांव ह्या मोगान दुसरेच येयले आनी ह्यो वस्तू म्हाका दिसता जावपाक एक्चुली आमच्या थोड्या गोंयकारांच्या थोड्यो परंपरा आसात आनी ह्यो आतांच्यो परंपरा न्हू हांव इलिगल कितें कर म्हणना गडगडो आनी कसलें गॅमलींग आनी कितें मडको बिडको सांगना हावजी मुठी पहिली परंपरा आमच्या गोंयांत आनी समज तर हीच परंपरा सरकार आनी थोडेशे मनीस बंद करूंक सोदतात जाल्यार लोकांक चिंतपाची गरज आसा आज म्हाका दिसता कोणाक प्रोटेक्शन ना लिडर ऑफ ऑपोजिशन चड आमकां कोणाकूय पुलिसाची गरज ना आमची सुरक्षा करपाक आनीक देव बरें करूं म्हणटा आपय नासतना पुलीस पावले हिंगा देव बरें करूं तुमकां आतां कोण जाले तें म्हाका खबर ना बाबडी तो हे कित्याक सांगता हांव कित्याक थोड्यो वस्तू आमी सांबाळपा जाय राजकारण सगळ्या कडेन करपा येना थोड्या एक 2 जाणां कडेन आज म्हाका दिसता पोटां येयलें आज इनॉग्रेशन जालें म्हणे ग्राउंडाचें आनीक बेटर लेट दॅन नेवर दुसरें सांगपाचें म्हणल्यार हो ग्राउंड अजून कंप्लीट जावंक ना बाकीच्यो जायत्यो सेकंड फेजाक काम आसा चेंजिंग रूम आसा टॉयलेट ब्लॉक आसा रिटेनिंग वॉल आसा हांव मागता ही कडेन लोटलेकरा कडेन आनी डिपार्टमेंटा कडेन म्हाका दिसता हे ताबडतोब थोड्याच्या काळा भितर आमी कंप्लीट करया